You all the councillors, CO sir, chairperson, and all the media people and all the staff of Mapsa municipality. Today we are here for concluding the election of vice chairperson as per the order of Director of Urban Development Authority dated 2/4/2025. I am the presiding officer for conducting said election and we have received three nomination paper. One, Prakash Vasan Bhushed, it is proposed by Vikas Mangesh Arolkar. Second, Prakash Vasan Bhushed, proposed by Sushant Ramnath Harmalkar. And third one, Prakash Vasan Bhushed, Srimati Barbara Martin Carasso. So if anyone want to go through the paper, any councillor, then they can go through the paper. And if they are having any objection, they can raise. I will give 2 to 5 minutes for this thing. म्हापसा पालिकेचे नवनिर्वाचित उपनगराध्यक्ष म्हणून आता तुमची निवड झाली आहे. किती सांगू शकता म्हापसाचे? म्हाका सगळ्यांनी फेथ दिला आणि निवडून हाडला म्हाका एज अ वायस चॅरपर्सन हांव म्हापसा म्युनिसिपलिटी. सो हांव सगळ्यांक घेवन ट्रान्सपरन्सीन काम करतलो, म्हणजे म्हापसाचे जे प्रश्न आहा पळय ते सोडयतलो. आमकां एक गंभीरतेने जाणवता की गार्बेजचो प्रश्न आसा पळय तो खूब त्रासदायक असो आसा, पूण तेचेर आमी तोडगो काडपाचो प्रयत्न चालू आसा आनी आमी तेचेर चड भर दितले आनी तें काम केलें. कित्याक तो मेन आमचो उद्देश आसा की गार्बेज जे आसा पळय खूब पसरलेली आसा पळय तेचेर आमी उपाय काडटले. Administration एक issue that you have been raising again and again. ते आमचें एडमिनिस्ट्रेशन आसा एज पर माय नॉलेज म्हाका दिसना ते बरें काम करता अशें. सो तेचेर हांव लक्ष घालतलो, कारण जे कावन्सिलर कामा खातीर जे येता ते आमचे वोटर आमचे म्हापशेकार तांकां ते परत परत फावटी मारून जे लायता पळय दॅट इज नॉट फेअर एज पर माय थिंग. सो तेच्या खातीर एक वेगळी सिस्टम तयार करतो आणि प्रॉपरली तेंच्यांनी काम करचें आनी तेंच्यांनी बरी सर्वीस आमच्या म्हापशेकारांक दिवची, तशेंच भायल्या लोकांक दिवची, हेचेर म्हाजी भर आसतली. सांगपाचें म्हणजे इन ब्रीफ दॅट ओपन नगराध्यक्ष जो आसता पळय ताका एज नॉर्मल तो इज एज गूड एज कावन्सिलर. ही गेट्स पावर अलॉंग वीथ द चेअरपर्सन. वी वील डिस्कस वीथ माय ऑल कलिग्स. जे आमचे चेअरपर्सन सोडून जे 19 कावन्सिलर आसा पळय तांकां घेवन ह्यो विशय मांडटलो हांव. आनी सगळ्या कावन्सिलरांक त्रास जाता, सगळे जाण उलयता कळ्ळें. सो जेंचें कितें सजेशन तेंचें सजेशन कितें आसा पळय तें हांवें खूब नोटीस केल्या की असलेंय जर एक एप्लिकेशन घातलें तेचेर ते रोखडेच एंटरटेनमेंट करिना. एक 10 दिसाची गोश्ट आसा पळय ताका 10 म्हयने 2 वर्सां अशी वयता. हेचेर हांव सिरियस आसतलो. आमी बरयतले की एनी एप्लिकेशन आनी वी शूड कितें क्वेरी बी आसात कितें आसात वी शूड रायट द एप्लिकंट की बाबा फुलफील कर. हांगा कितें जाता एप्लिकेशन घालता आनी 4 दिसान ताका आपयता. 4 दिसान आपयल्या नंतर आवर स्टाफ, I will tell you, our dodging people of म्हापसा ते बाबडे येता काम जातलें म्हणून विचारतात, पूण ते म्हणटात ना ती फायल अमके कडेन आसा, ती फायल अमके कडेन आसा. हे म्हज्या सर्रास कानार पडलेल्यो गोश्टी आसा. हेचेर उपाय करपाक जाय आनी तो करतलो. हे बाबतींत खातीर मुख्याधिकारी अथवा
आमदाराचे लक्षण अशी तुका दिसता. म्हाका दिसता ना आमदार येयल्ले फावट तांकां एवरी फ्रायडे येता तेन्ना तेच्या कडेन जे कंप्लेन घेवन वयता की अशें अशें जाला, डिले जाला, हें जाला, त्याच टायमार तांकां रिलीफ मेळटा. म्हणजे ते केन्ना येता, रोखडेच जर येयले जाल्यार रिलीफ मेळटले आशिल्ले. ते वाट पळयता 6 म्हयने वरां जातकून ते येता आनी त्या टायमार तेंचें काम जाता. तेंच जर 6 म्हयन्या पयलीं जाल्लें जाल्यार येवपाची गरज ना. म्हाजें म्हणणें कितें, त्या 8 दिसान जें काम जाता ताका 6 म्हयने किंवा वरासभर कित्याक घेतात. सीओ लक्ष दिना अशें दिसता. तो मेन हेड न्हू. सीओचे आसात लक्ष दिवचें. आता आमदारान आता पोलीस कंप्लेंट केल्या पण फायली गायब जाता. खरंच फायली गायब जाता. कित्याक कित्याक स्टाफाचेर एक्शन जावंक जाय. डेफिनेटली जावपाक जाय. तेच्या खातीर आमी सगळे जाण मेळटले आनी एक फोरम तयार करतले की बाबा आमी हेचेर कितें करया. जर तेंचेर एक्शन जावपाक जाय जाल्यार एक्शन घेतले आमी. कोण करता ह्यो फायली गायब? डेफिनेटली जे कोण डिली हेण आसता किंवा कोड आसता तेच करता. म्हणजे हांगा डिलिंग जाता अशें म्हणपाचें आसा तुमी म्हटलें न्हू आतां डिलिंग हांव नको कित्या खातीर फायली गायब जाता ते काम करूंक उपकारना म्हणून जाता किंवा बाकीच्या एंटरटेनमेंटा खातीर जाता तें हांव नको सांगपाक तुका. पूण जाता फायली गायब हें 100%. तुमका आमदाराचो तुमचेर विश्वास ना अशें दिसता तुमकां म्हणजे कावन्सिलाचेर. कित्याक सीओ किंवा सीपी ही पोलीस तक्रार करूंक जाय आसली, त्या जाग्यार स्वताक आमदाराक करची पडली. कितें जालें, जे कंप्लेनी येता पळय ते सीपी कडेन डायरेक्ट येवंक ना. सीपी कडेन ते दिसा डायरेक्ट येवंक ना, ते आमदारा कडेन आयले. सो आमदाराक ते दिसा राग आयलो की बाबा येयल्ले फावट आपणाक नोटीसी घेता आपले अशें की फायली गायब जाता. सो आमी आशिल्ले ते दिसा प्रेजंट आशिल्ले. तेणी इमिजिएट पुलिसाक आपयलें आनी तेणी सांगलें की अशें अशें आसा, आपूण FIR रजिस्टर करता. MLAन सांगलें आपूण FIR रजिस्टर करता आनी यू टेक क्वीक एक्शन अगेन्स्ट द कल्प्रीट. ती फायल आमदाराची बी गायब जाली. ताका लागून राग येयलो. आमदाराच्या आमदाराची अशी स्पेसिफीक नाशिल्ली थंयसर. म्हणजे म्हापशेकाराची कोणाची तरी गायब जाल्ली. आयज आमचे म्हापसा म्युनिसिपल कावन्सिलाचे वायस चेअरपर्सन आसा. हेचें इलेक्शन आयज जाल्लेलें आसा, तें अनअपोज जाल्लेलें आसा आनी प्रकाश भिवशेट हे वायस चेअरपर्सन हे म्हापशाक लाभलेले आसा आनी हांव ताका कॉंग्रेच्युलेट करता. तशेंच म्हापशेकाराच्या वतीन हांव ताका बेस्ट ऑफ लक म्हणटा की तेणी आमकां असो जो तेणी सपोर्ट दिला तसो तेणी कंटिन्यूस दवरचो आनी ज्या तरेन तेणी म्हटलां की म्हापशाचें डेवलपमेंट आनी गार्बेज इशू आसा त्या खातीर जर सपोर्टीव आसतलो तसो हांवूय तेजे कडल्यान तितलीच अपेक्षा करता की म्हापशाची गार्बेज आनी डेवलपमेंट वर्क्सा खातीर तितलोच म्हाका तेंचो सपोर्ट आसतलो आनी हेच घेवन आमी 2 वर्क घेवन आमी फुडें सरतलीं आनी म्हापशाचो विकास करपाक आमचो हातभार आसतलो.